नवीन समाज कोणूय कलाकार आयले नवीन शिकपाक जाल्यार तुम्ही तांकां शिकोवंक शकतात. हय सरकारा कडल्यान समज एखादी तुमकां ऑफर आयली की तुम्ही टीचर म्हणान किंवा हस्तकला मार्फत एखाद्या विभागा मार्फत प्रशिक्षण दिवपाक वेगवेगळे क्लासीस सुरू जातात, थंय तुमकां संधी दिली सरकारान जाल्यार तुम्ही वेळ काढून तांकां शिकोवंक शकता भुरग्यांक. हय पण आता एज जाली म्हणटा म्हणजे एजीचो कितें प्रॉब्लेम आसा. लास्ट टायम जॉबाक एप्लाय केले एज जाली म्हणटकीर आतां जॉब ना. हय लास्ट फॉरेस्ट ऑफिसांक सुद्दां इंटरव्यू लास्ट दिल्या. मागीर हांव व्हडलो भाव आसा तेणें खूब ट्राय केली पण मागीर हांवें तांकां सांगलें की हांव आतां तें बरें आसा ह्या वेवसायान आनी तुमी ट्राय करूनाका कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन जॉब आनी दिवपाक जावचें ना म्हणून. ओके. ह्या व्यवसायान म्हणजे हे कलेन तुम्ही समाधानी आसात? सॅटिस्फाय म्हणजे नवीन कोणूय कलाकारान आयले जाल्यार तांचे करियर घडोवंक शकता हे तुमकां दिसता. नवीन कितें तुम्ही संदेश कितें दिवंक शकता सरकाराक किंवा नवीन कलाकारांक एखादो संदेश म्हणजे ह्या व्यवसायान येवन त्यांची कशी प्रगती जातली किंवा तांकां कितें करचें पडटलें तुमच्या मता प्रमाण कितें सांगूंक सोदतात तुम्ही नवीन कलाकारां खातीर? नवीन कलाकार म्हणल्यार पळय म्हणजे आतां हांवें म्हणजे म्हाजे मदीं म्हणजे मेन म्हणजे कितें आसा ह्या वेवसायान पळय लोक आतां आसा तेंच्यांनी म्हणजे बेजार मागीर जावंक जायना. सारके परफेक्ट रावन तें काम करूंक जाय आनी मन लावन जर काम केलें जाल्यार तें जाता न्ही. आतां हांवें म्हाका गव्हर्मेंट जर जॉबच मेळटलो म्हणून तर रावलें जाल्यार हांव करियर घडोवंक पावचें नाशिल्लें. हांवें कितें केलें आनी कला आसा न्ही म्हाजे कडेन इवन म्हणजे कंप्युटर जाणा आशिल्लें टायपींग जाणा आशिल्लें म्हणजे मराठी देवनागरी टायपींग जाणा आशिल्लें. इतले तुम्ही हे घेतला ट्रेनिंग घेवन? प्लस म्हाका आतां पेंटिंगाची खूब आवड अशी पेंटिंग सुद्दां म्हाका करपाक पेंटिंगाची म्हजें काम आसा पेंटिंगाची आवड म्हणून सगळ्यो गोष्टी आतां म्हणजे जाता तितली सगळ्यो गोष्टी जायना न्ही सांबाळपाक. आतां तुम्ही उलयता म्हटलें की आपण 17-18 सरकारचे इंटरव्यू दिलो थंय आमकां हे मेळूंक ना संधी मेळ्ळी ना. खंय तरी तुमकां खंत दिसता की हो व्यवसाय आपलो व्यवस्थित चलना काय जालें तें बऱ्याक? जालें तें बरेंच जालें कित्याक एज जाता तितलें कित्याक आतां पळय खुबशे लोकांक आतां म्हाजीच फॅमिली म्हणजे ते धांवपळ करतात ती पळयत जाल्यार पावस पडटा जावं कितें आतां कितें प्रॉब्लेम जाता तशें हांव इतले फुडें म्हाजे कडेन जातलें अशें म्हाका दिसता. खंय तरी कितें प्रॉब्लेम जातलो आशिल्लो अशें दिसता त्या पेक्षा हांव घरा हो वेवसाय चालू केलो तो म्हाका बरोसो दिसलो कित्याक हांवें इतलें तरी मेळयलें. ओके ओके. कित्याक गव्हर्मेंट जॉबाक लागून सुद्दां एक टायमार कोणा कडेन म्हणजे अशें आयज हें ना फाल्यां ना तशें सुद्दां उलयता कोणी म्हणजे पयशे पावना अशें म्हणटा पण त्या ह्या वेवसायान हांव सॅटिस्फायड समाधानी आसा. तरी तुमची आतां एकूच इच्छा आसा की चेड्यान MSc केल्ली आहा तेका MSc करून तेणें डॉक्टरेट पर्यंत घेवची अशी म्हाजी खूब इच्छा आसा. हय आनी हांव तेच्या फाटल्यान सामकें उबें आसा की तेका तेणें तें करूंक जाय अशें. ओके. हय आनी आतां म्हणजे कशें आसा पळय हे ऑर्डरी हांव घेताच आनी तितून तेणें तें शिक्षण प्लस जॉबाक तेणें आतां लागून तेणें फुडें तें शिक्षण घेवचें अशें. हय पण तेका खंय तरी गव्हर्मेंटान तेका हेल्प करची अशी म्हणटा म्हणजे आमी एक उरली न्ही आतां तेका तरी खंय तरी मातशें जॉबाक लावचो असो की आमचें आतां एज जायत वयता तितलें काम जावपाक शकना न्ही इतलें नाजाल्यार मिस्टराकूय हेल्थ बरोबर आसना.